तस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामी इति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। जय श्री कृष्णा चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। आजचे टॉपिक मत्सर रिलेटेड आणि ह्या 6th एनिमीज ಅಂತೂ आम्ही पळेलेंची अति तनक आम्ही 5 एनिमीज समेत पळेलेंची. सो ह्या मत्सरा मुळच्या 6th एनिमी कशास मळरी असिलेंतू स्ट्रॉंगेस्ट एनिमी है. सो कशी एक क्रिकेट मॅच जाताना आम्ही पळेताची इंडिया वर्सेस कंचे हंतू क्रिकेट मॅच पळेताना तंतू सचिन तेंडुलकर ಔಟ್ केलरी वर्लल पुरा जनक आम्ही वगी वगी ಔಟ್ कोणगेन विन जावेत म्हणून विंगर टीम असतानी अज्यूम करतेच नवा. तशीची ह्या 6 एनिमीज अंतू आम्ही ह्या मात्सर्याक मत्सराक आम्ही ह्या करनी जलरी आम्ही विंगर जन ಔಟ್ केलर समेत ह्या असलरी आम्ही भगवंत लोकक वैकुंठ लोकक वचक साध्य ना. आणि तशी ऑपोजिट समेत आता आमका 0% मात्सर्य असत तो मत्सर असत म्हणले क्या आणि वरल 5 एनिमीज 10% अस म्हणले क्या. ಇದನ್ನ देव कसं करता ओ कसं नाही कोणाला ಒಟ್ಟು एक एनवियस नेचर नंती ना ह्या चिके प्रौड असचे पूरो चिके लोभ मद मत्सर लोभ मद पुरा असचे पूरो तांगेले. सो देवूच ते पुरा काणी आमका तगे लोकक आपण होतो अथवा तांगेले हृदयांतू येऊन स्थापित जावचेक साध्य असत. थई तनक आमगेल हृदयांतू मत्सर किंग जाऊन गेनू बैसून असत. सो एक पटी ते मत्सराक आम्ही कान बाहेर घालरी ऑटोमॅटिकली विंगड जनक आम्ही बाहेर घालचेक सुलभ असत. सो एक सटल जाऊन गेनू आमगेलंतू असता. फॉर एक्झाम्पल आता मी चढू अंक कसं नाही सांगताना कशी सांगताची तू केदनाय पेरेंट्स कशी तांक सांगताची तू केदनाय फर्स्ट योका म्हणून सांगताची. सो आम्ही सटली तांगेल मत्तेन तू कसं कॉन्शियस हाडे सिकचते कॉम्पिटिशन हाडे सिकच विथ हुम विंगड जनलोटू आम्ही कॉम्पिटिशन हाडे सिकची. सो थई ते कॉम्पिटिशन आयल कुडले तो फर्स्ट आयल आवेनी म्हणच कुडले ते पर्सन टुवर्ड्स हेट्रेड शूर जाता. तई तुलन असूये शूर जाता. तई तुलन आम्ही मत्सराक येताची. सो या भौतिक लोकांतू कॉम्पिटिशन असिलेची तगेलकी चढ मग येऊका तगेलेक तितलं असलारी मगेला अनिके चढ असुका. सो ह्या नॅचरली मेटीरियल वर्डांत ह्या टेंडन्सी असिलेची. सो 100% all of us are envious or all of us are having this quality of matsara. तश्चानु आम्ही हंगा या भौतिक प्रपंचाक येऊन असचेक एक मूल कारण म्हणून येत. ते कशी म्हणून सांगेत म्हणरी आता आमका कोणाले टुवर्ड्स मत्सरा असलरी इट इज इनडायरेक्टली हॅव्हिंग मत्सरा टुवर्ड्स द लॉर्ड म्हणून सांगेत. having मत्सरा टुवर्ड्स द लॉर्ड म्हणून कसं लेख म्हणारी आम्ही पार्ट अँड पार्सल ऑफ द सुप्रीम पर्सनॅलिटी ऑफ गॉड एट. सो आमक केदान ह्या आम्ही आज कोण घेतच की केदान आम्ही पार्ट अँड पार्सल मला कसं नाही ऑल द लिव्हिंग एंटिटीज आर पार्ट अँड पार्सल ऑफ द लॉर्ड. सो आमकानी तांका कसं रिलेशनशिप्स लेख येतो वी आर ऑल ब्रदर्स अँड सिस्टर्स ऑफ द लॉर्ड म्हणून. सो तशें आसतना हांव
अनेक लिव्हिंग एंटिटी वेरी मत्सरा केल्यारी त्या देवाक खुशी पावतुवे म्हणून आम्ही कॉन्शियसली अतकोन घेवका हांगा सो तशी जाताना सो कॉन्शियसली अनेक जीवी लिव्हिंग एंटिटी वेरी मत्सरा केल्यारी देव खुश पडवतवे ना सो आणि हू इज द सुप्रीम कंट्रोलर हांगा आम्ही 5th चॅप्टर ऑफ भगवद्गीता अंतू कसान वचिताची कोणी सांगता ते श्लोक 5th चॅप्टर लास्ट श्लोक उडगासस्की I am the supreme controller. I am the supreme controller. I am the well-wisher of all living entities. उडगा सायल की कोणाक सो ह्या श्लोकांतू तुम्ही सांगेत मग ते श्लोक मागीर उडगास चला ते आता तुम्ही रेफर कोणू सांगेत सो भोक्तारं यज्ञ तपसां सर्वलोक महेश्वर प्रभुजी having urgent participants ओके भोक्ताराम यज्ञ तपसां सो हांगा कृष्ण कसं सांगतास भोक्ताराम यज्ञ तपसां कोण गेलो I am the person who is having the control of everything. I am the supreme here म्हणून so I am the supreme enjoyer म्हणून समेत हांगा सांगतास सो हांव आता खंयचे ऍक्टिव्हिटीज करताना तो कसने सो हांगा पळयताना या मेटीरियल वर्ल्डांतू नथिंग बिलोंग्स टू मी म्हाका कसने हांगा म्हगेल खंयचे वेरी अधिकार ना हे पूरा अधिकारू देवोत्तम परम पुरुष कृष्णाल वयर असुचे तागेल कंट्रोल असुचे हे बॉडी समेत तागेल कंट्रोलरी अंडर येता तो पूरा तागेल अंडर येता सो आमक खंयचे वेरी आम्ही प्राइड फील करता तो प्राउड फील करता म्हणून हांगा विषय कळका आमकां अनेक ह्या पार्टारी आम्ही अनेक कसं करता चुकून घेवपा म्हळ्यार एक ग्रास समेत देवाल इच्छे नाशी हंग चलना पूरा देवाल इच्छे अनुसारूची हंगा चलता सुचे सो तशें असताना पूरा लिव्हिंग एंटिटीजाक देवान तांगेल केपेबिलिटीक तांगेल कर्मा प्रकार कसं नसकी देव दितास विंगडजनल केपेबिलिटी प्रकार विंगडजनल तांगेल हज प्रकार तांक मेळटास सो आमकां कसन मेळटा असो आमकां कसा केपेबिलिटीज आमकां कसन पुरा मेळटा असो त्या हंतूची आमी सॅटिस्फाईड जावन कंटेंट जावन घेनु आसचेक पळोवका तेदाना विंगड जना कसं मेळटा त्या विशयार आमी खुशी पडूका सो हांगा भागवतमाचे एक श्लोकांत असं गुणादिकान् मुदं लिप्सेत् अनुक्रोशं गुणादात्मत् मैत्रीं संमनात् अन्विचे नातपै अभिभूयते म्हळ्यार हांगा ह्या 4th canto 8th chapter 34th वर्सान येता हांगा कसन सांगता सच म्हळ्यार आम्ही कशी विंगडे लोटो आम्ही कशी अशी येतो अथवा आम्ही कशी मत्सर्य जावन आश्चर्य जावन म्हणून हांगा पळयत कशी म्हळ्यार आम्ही आता आमगेले के मोर क्वालिफाईड असेल पर्सन इन टर्म्स ऑफ मेटीरियल वाइज एज्युकेशन और एनीथिंग और इवन स्पिरिच्युअली समेत आम्ही तांकां मेळल तेदाना आमकां खुशी पडूका म्हणून हांगा नारद मुनी सांगता आणि सेकंड आमगेले के लेस क्वालिफाईड असलारी तांगे लोटो आमकां केन्नाय तांगेल वयरी अनुकंप आसूका कंपॅशनेट आसूका आणि तांकां वयर हाडचेका आमी कसो जावक की आमी तांकां हेल्प करूयेत आणि कोणी आमगेल इक्वल लेवलार असलारी आमी तांगे लोटो केन्नाय फ्रेंडशिपार आसयेत तेदाना आमी हे खंयचे मिजरीज हाका आमी एफेक्ट जायनाची सो ह्या कंडिशनिंगान तो आमी वतारप येता हांगा तवळी मळल म्हणजे कृष्णाले सॅंक्शन नाशी आमकां कसने मेळना सो कोणा लागी कसने मेटीरियली दे आर रिच और दे आर वेरी क्वालिफाईड कसने असल्यार समेत I need not become envious of them म्हणून हांगा कृष्ण सांगता
अनेक कसन म्हळ्यार हे मत्सराचे इनडायरेक्टली आम्ही विंगड जनाक अप्रिसिएशन करता आसची आम्ही आता आम्ही हेचू कॉन्टम्प्लेट केला री सो सपोज एकल्या लागी मर्सिडीज बेन्झ आसला री आमकांय ते मर्सिडीज बेन्झ जावपा म्हूण एक डिझायर असता जाल्यार मेगेलेग ना तांगेलेग आसा सो त्या पार्टारी आम्ही कसं अर्थ करून घेवका he or she is lucky and they are qualified or to get that or to earn that from the lordship so कोण provide करता तांकां it is by the grace of the lord तांकां ते मेळटा आसता म्हणजे आमी हे पार्ट आमी अर्थ करून घेतला री सो आमी तांकां अप्रिशिएट करताची आनी इनडायरेक्टली हे मात्सर्यांक आमी एक्चुअली तांकां अप्रिशिएट करता आसची ओ तो कितलो लकी ताका एक कार असो हे असो तशेंच म्हूण आमी आलोचना करताची जाल्यार आमी इनडायरेक्टली मनांत लेक्ष बदलाक तांकां डायरेक्टली त्या विशयारी अप्रिशिएट केल्यारी ते आमगेल मना भितरी ते जेलसी और ते एनवी अथवा मात्सरा ग्रो जावचेक साथीना सो हे पॉइंट आमी हांगा समा अर्थ करून घेतला री तेनी म्हळ्यार पुरा कृष्णाले अनुग्रह तुलन जाता आसचे आनी ते अनुग्रह आमी ग्रॅटिट्यूड जन एक्सेप्ट करून ताका आमी थँकफुल जावन आसल्यार लॉर्डाक देन तेदान आमी गॉड सेंटर्ड लायफ और कृष्ण कॉन्शियस लायफ हातू लीड करूं अनेक हांगा म्हळाल म्हणजे हे मेटेरियल वर्डांतू मात्र हे मत्सर आसचेक साथी आसचे तर जावन हांगा आमी आयलेची स्पिरिच्युअल वर्डांतू मत्सरा विशयू येनात ताका कसं प्रूफ म्हूण सांगला री आमी भागवतमाचे 3rd कॅन्टो गेला री थंय फुलाचे जे जडाचे वेरी एक डिस्क्रिप्शन येता कसं ने थंय मस्त फूल आसता मंदार कुंद चंपक उत्पला नागकेसरी तशी बकुला ह्या पुरा तुम्ही ऐकून आसचे पुरा पारिजाता असल पुरा फ्लवरिंग प्लांट्स म्हणटाच नव्हे ते स्पिरिच्युअल प्लॅनेट्स म्हळ्यार वैकुंठ हातू असतात आणि ईच फ्लवर इज डिफरेंट फ्रॉम अदर फ्लवर एक 5 पकली असचे पुरो एक 4 पकली असचे पुरो 3 पकली असचे पुरो विंगड विंगड कलरांत असचे पुरो एक सान असचे पुरो एक खोड असचे पुरो आणि ईच तांगेले कसं ने सुगंध असतना परमळ म्हणता नव्हे ते विंगड विंगड नमुने असताची केलो फ्लवर्स आम्ही हांग समेत पळयताची जाल्यारी तांकां एक विषय कसो गोतसता हांगा तुळसी तुळसी धळा आसा नव्हे तुळसी दळा एक बरी एक स्मॉल प्लांट ताजे एक सान सान पाल आसता तांतू एक तुळसीचे कसं म्हणटाची ताजे सानूची एक फूल समेत जाता मस्त सान व्हेरी टायनी असता व्हेरी क्यूट असता त्या तसल फूल समेत ते तुळसीन जाता सो जाल्यार ही तुळसी आयल तेदना ह्या फ्लवरिंग प्लांट्स कसं करताची तांणी तांकां गोत आसा तुळसी देवीन मस्त ऑस्टेरिटीज परफॉर्म केला तिका आमी जाग दिवका म्हूण घेवन तांणी तिका स्पेशल प्रिफरन्स दिवन तिका देवा पांय मुळांतू दवरचेक अवकाश तांणी कोण दिताची सो हांगा तांकां म्हळ्यार एवरी आस्पेक्टारी वैकुंठा लोकारी तांणी पुरा जनक वैरी मुखार येवचेक अवकाश दिताची आमगेल मेटेरियल वर्डा म्हणजे तोग्गु लाकोचे तशी हांगा दिसना अनेक एग्जाम्पल अनेक वर्सांतू कसं नेत म्हळ्यार आमी मस्त स्पिरिच्युअल प्लॅनेट्स मस्त बर्ड्स पळयतो पिकॉक पळयतो पॅरेट पळयतो कुकू बर्ड पळयतो आनी पुरा मस्त चंद वॉयस आरी कुकू म्हूण करता आसताची जाल्यार तांतू एक सनूची एक बंबल बी कुई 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 म्हूण कोण आयल्यार समेत तांणी ते अप्रिशिएट कोण घेवन तांगेल वॉयस लोअर कोण घेवन तांणी पद सांगता आसताच न्हू तांगेल ते वॉयस लो कोण हे बंबल बियाचे वॉयस आयकूच तशी तांणी अनुग्रह कोण दिताची थंय सो स्पिरिच्युअल वर्ड आंतू कशेंच
there are no any of this anarthas nachi, especially ಮಾತ್ಸಾರ ವಿಷಯ ಅಂತೂ ಏನ तुमका entry ची ना the door is closed if you are having enviousness among them. So ह्या spiritual वर्डाचे quality त्यांनी पुराजनकय मर्यादितची पुराजनकय they have love towards the Lord and somebody is having कोणाका एक देवाल towards love असणारी they appreciate it, they glorify that person. So हंगा अनेक कसन सांगताच मला भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर कशी आमगेल्यांत एनवीएस म्हूण कळटा म्हणरी आता somebody is successful म्हूण कळ्ळें, somebody is successful, somebody is very happy म्हूण कळ्ळारी आमकां खुशी जातुवे तांगेल सक्सेस आयकून आमकां खुशी जाता की ना म्हूण आमी टेस्ट करून घेवका. आमकां खुशी जाल्यारी देर इज नो एनवीएस म्हूण लेखयता ना तुमकां ओ ताण अशी कोण असचे पुरो ताका तशें मेळना असचे पुरो म्हूण आमी फॉल्ट फायंडींग कोण आमी लेखता आसल्यारी सो देर इज लिटल फॉर्म ऑफ सटल एनवी इन अस म्हणून कळटा. अनेक एग्जाम्पल्स थ्रू वचका जर पळयताना आमी फुल रामायणांत आमी पळयत इन द बिगिनिंग इट सेल्फ एग्जाम्पल दिवको जाल्यारी कैकेयी सॉरी नॉट कैकेयी मंताराले कैकेयी कम्स नेक्स्ट. मंताराक एक रामा आणि पुराजन चार चेडू खेळटा आसताची मतेंत खेळटा आसताची ते मतेच बॉल कोणू तांणी उडयता आसताची एकल्याल वेर उडयता आसताची तांणी खेळटा आसताची मागीर तांगेला अम्म येताची 3 जण अम्म येताची तांकांय पळोवन घेवन तांणी चेडू कसं करताची ते मतेच काण घेवन उडयता आसताची आनी तांणी खेळटा आसताची खुशार हसता आसताची. सो अम्माय तांतू इन्वॉल्व जावन तांणी समेत ते खेळचे अंतू इन्वॉल्व जावन घेवन तांणी समेत तांगेलो तो हसून घेवन खेळटा आसताची. सो त्या टायमारी आमगेली मंतारे येता तेदना रामान कसं करता तिगेल बग्गू पेन असतो ना तिगेल हक्का पाटीरी मारता तेदन पुरा जन हसचे शुरू करताची होवे जोर जोर जावन रावन घेवन हसता आसताची तांणी पुरा जन अशीच पुरा जन मान घेवन हसता आसताची पुरा जन गमतरी आसताची त्याला मंतारे कसं लेखता तिक ते इन्सल्ट केलेल म्हणके जाता. सो तिक ते रामान मारलेल निमित्त तिक ते रामाल वेरी चिके हेट्रेडनेस थंय शूर जाता ते स्लोली ते कसं जाता असूये टुवर्ड्स वता. सो ते असूये आशिल्ले ते मागीर मत्सरा जावन घेवन भायर येता. सो हांगा असूये आनी मत्सरा कसो व्यत्यास म्हळ्यार आता मेगेलेगी आयफोन आसो आता तुमगेले कोणालागी आयफोन आसो म्हण जाल्यार ओ तिगेल्याग आयफोन आसवे म्हणून म्हाका जाळ येता भुकता जाळ भुकता तिगेल्याग आयफोन आसवे मेगेल्याग आयफोन ना म्हूण घेवन आमकां ते कसं ते कसं म्हणटाची पॅसिव मोड म्हूण येता. सो म्हाका कसं हांव कसं डिस्ट्रक्शन करू वचना तांगेल्याग आसो म्हाका हांगा जेलसी फील जाता आसता असूये फील जाता आसता तांगेल्याग असो मेगेल्याग ना म्हूण बट हांव कसं डिस्ट्रक्टिव करूक वचना त्याची तांगेल्याग फोन आसचो मेगेल्याग ना हांवें तिगेल्याग समेत ते फोन आसचे ना जे म्हूण आमी कसं डिस्ट्रक्टिव एक्शनाक एक्टिव मोडा वताची. एक्टिव मोडांत आमी कसं करताची ते फोन काण तांकां कळना अशी ते फोन काण नेला घाल कुड्डी कोर आता तिगेल्यागी ना मेगेल मनाक खुशी जाले तशी. सो ते सटली आमी त्या लेवलाक आमी वताची. सो ते हांगा डिफरन्स असूये आनी हे मत्सराक. अनेक आमी अशीची हे एनवीएस केदान येता आमी केदान विंगडेल टुवर्ड्स एनवीएस जावचे साध्य. आता आमी एग्जाम्पल पळयता आयफोनाचे विंगड जनालेग आस मेगेलेग ना एंड ते म्हाका आश आशिल्ले मगेलेग आसका म्हणून बट मेगेलेग ना ते सो तसल एग्जाम्पल्स पळयतना ते कशी ते तसले मात्सर्य बेळूचेक साध्य जाता म्हणून
एक एक्झाम्पल पळोवया आमगेले श्रीमद भागवतमाची कंचता चित्रकेतुले काणी येता सो ह्या चित्रकेतुले काणींतू ताका वडीक जाता चेडू जायनाची मागीर तो चेडू अलकतिरी मस्त राणीक वडीक कोण घेता कितले राणीक वडीक कोण घेता 1,01,00,000 वेरी ताणे वडीक कोण घेन बायले आपूण हाडता जाल्यार खंयचे बायलांतू ताका चेडू जायनाची सो हे टोटली तो कसो डिसअपॉइंटेड जावन आसता सो एक टायमार एकलो कोण अंगिरा मुनी येता तो एक यज्ञ करे सीता ते तागेल ब्लेसिंग्स त्या मुनीले ब्लेसिंग्स आणि ते यज्ञातुलन एक स्वीट राईस येता हो राय कसं करता तागेल फर्स्ट वर्ल्डिक जालेल बायले वचून घेनु तिगेल नाव कसं कृतज्ञ तिका वचून घेन दिता ते स्वीट राईस खावन तिके चेडू जाता सो हंगा चेडू जालेल कुळ्ळे चित्रकेतुराय कसं भारी खुशी इतलं वर्ष तुलन तो चेडू जायनी म्हणून ते कसं डिझायर असेल की आता ते फुलफिल जाले कुळ्ळे तो त्या चेडाल ಒಟ್ಟು ऑटोमॅटिकली मस्त टाइम स्पेंड करूक शूर करता ते चेडाल हाऊस कोण त्या तागेल बायला लोट समेत तो मस्त ह्या राणी लोटू मस्त टाइम हंगा स्पेंड करता सो सो मस्त अटेन्शन खय होता चेडाल वेरी आणि बायलाल वेरी होता सो विंगडच्यान राणी पुरा कसन दिसता ओ अत राय आमगेल कडेन पळयना आमगेल वेरी इंट्रेस्ट दाखयना आमगेल लीड्स वेर समेत फुलफिल मते धावन आता गेले म्हणून तांकां दिसता सो आमगेल बामूण आमकां नेग्लेक्ट करता म्हण तांकां पुरा राणी आमकां ते फील जाता सो ते कसं जाता ते मना भितरी दे आर नाव डिस्टर्ब ते मोरोस असो सो तांणी ते एनवियस फस्ट जेलसी जाता वो मक्क जायनी ताक तिक जाल्ले म्हूण जाता मागीर ते हांगा मत्सराक डेव्हलप जाता आणि हांगा डिस्ट्रक्टिव्ह टेंडन्सी तांणी कसं करताची त्या मुवमेंटाक ते सान चेडू ते कोणाक कोण कसने हार्म करू साध्यस्वे जस्ट बॉर्न चाइल्डाक कोणी कसने हार्म करू साध्यस्वे ना जाल्यार हानी कसं करताची त्या चेडाक पॉयझन दिवन सोडताची आणि ते मोर होता सो ते चेडू मोन गेलो हंतू चित्रकेतु कितली काळ तुला चेडू जावपा म्हणल ते मोन गेलो तेतना तो आणि ते फुल तो एक नमुने डिप्रेस्ड अंतू होता त्या हाऊस समेत तशी होता तेदन तांकां राणी तांकां दिसता अयो आमगेल हंग रायाक आमी खुशी पडूच खातीर कसं केलें आता आमी पॉयझन दिवन चेडा मरोन मी राया समेत अशी दुःख येवचे कारण जाल्लेंचे म्हणटा ते मागीर रियलाइज जाता सो हे डिस्ट्रक्टिव्ह टेंडन्सी हे इतली एनवियस अथवा हे मात्सरा म्हणटाच ना ऍक्टिव्ह हाक गेल्ली कुळ्ळे डिस्ट्रक्शन करताची सो त्या टायमारी आमकां इंटेलिजन्स लेवल इज वेरी वेरी लेस आमकां कसन कोरका म्हणचे आमी त्या मात्सर्या लेवलार तितले गेलो तेदना ते इंटेलिजन्स आसना आमी करता चुकी म्हणचे आमकां मनाक येना केल्ले मागीर आमकां येवचे पुरो तो तांकां हंग राणया तांकां मागीर येता ओ आमी कसन केल्लींची कसं हिनियस ऍक्ट केल्लींची म्हणून तांकां मागीर कळटा अशी जी अनेक काणी येता हांगा कोणाले पृथ्वी महाराजा सो हांगा पृथ्वी महाराज एक लायक राय जावन आसता आमगे श्रीमद भागवतम 5th कॅन्टोन दिता सो हांगा तो मस्त यज्ञ करता आसता सो तो पुरा यज्ञ लायक रितीरी करता आसता सो हे यज्ञ कसले करताची वेलफेअर ऑफ दी सोसायटी आणि देवाक खुश करच खातीर सो हांगा तो 99 यज्ञ कोण आसता सॅक्रिफायसेस कोण आसता तो 100th सॅक्रिफायसेस कोरका म्हणून आसता सो हांगा आमगेले इंद्रदेव आसता तो शतुकृतू म्हणटाचे आमी शतुकृतू म्हळ्यार 100 सॅक्रिफायसेस केलेले तागेले एकलेले रेकॉर्ड आसता आणि कोणी कर नासनाची सो आता पृथ्वी महाराजान ते 100th सॅक्रिफायस केल्यार ते रेकॉर्ड तागेल नावार वत्ता नव
सो तक ताण एकले ना सुको ते रेकॉर्ड आणि कोणाला गी ते रेकॉर्ड असताना म्हणजे तक असूये मात्सरा शूर जात एक ओ आवे मगे एकले ना आवरा सुका I am the only person असुका म्हणजे सो हंगा इंद्र कसं करतं ते ना ऋतू महाराज ते 100चे सॅक्रिफाईस करता असता हंग तो येऊन गेलो हे कसं लय जाता हे इनसेक्युरिटी मेगेले के कोणती वही राहील मला मग तडसूचे जाना आमक इनसेक्युरिटी हांव खंय तोगू येवन सोडटा तशी ते इनसेक्युरिटी निमित्त आमकां हांगा ते मात्सर्य येवचेक कारण जाता सो तो हंग कसा करता तो येऊन गेनो ते अश्वमेध यज्ञ करता असता ऋतू महाराज तो अश्वाकाची येऊन गेनो वचून सता तो चोर्चक हंग पळयता सो सो हंग अनेक कसन म्हळारी इंद्रदेव कसा आतुकोन गेना हंग ते ताणे सॅक्रिफाईस करता सुचे देवा खुश पडो सुच कतेरी आणि पुरा सोसायटीक वेलफेअर कतेरी जलर हंग इंद्रान येऊन ते चोर्च पळेल तदना तो कसं करता सांग डिस्रप्टिंग मला वेलफेअर करतास ते डिस्टर्ब करता आणि देवाले पूज करतासिल हक्क तो हंग येऊन कसने बाद दित्तस ते देवाल पूजे हंत तो हंग कर जावच्या नसतशी बाद दित्तस सो ह्यावे अशीची ते एक नमने ग्रेट ऑफेन्स टुवर्ड्स दी लॉर्ड जाता हंगा सो मेनली हम कसने इनसेक्युरिटी फीलिंग आणि इग्नोरंट असताच आम्ही आमगेले डिझायर्स ಅಥವಾ आम्ही कितले वैर असू का म्हणजे आम्ही कंच लेवल असताच मला आमगेले इंटेलिजन्स इज ते लाईक इग्नोरंट जाऊन असोच निमित्त आम्ही असल मिस्टेक्स करूक साध्य जावचे चान्सेस हायेस्ट असतात सो जाऊन कॉन्शियसली आम्ही असलारी आता हंगा एक्झाम्पल्स कसं दिताच म्हळारी अनेक रामायण तुलना पळेताना राम पुरुषोत्तम मर्याद पुरुषोत्तम राम म्हणून कसं लेख आणि रामन कसन ताकेला हंगा कशी जीवन कोरका ಮುಂಚೆ ताणे दाखवून दिला आमका सो कशी आतुकोन घेवेत आम्ही हंगा रामाक पट्टाभिषेक करचेक एक दिवस पुढू तुका दशरथ येऊन सांगून असता पट्टाभिषेक करता म्हणजे सो जायतो म्हणू तो मेंटली वचून येऊन सीते लगी आणि लक्ष्मणाला उठू बैसून राय जलरी हांव कसं पुरा हे करता म्हणजे तो डिस्कस करत असता नेक्स्ट डे तक पट्टाभिषेक जलल तेदना राय जलल कर्तव्य पुरा कसं नस कसं पुरा कोरका कशा सुख हाव राय जाऊन असलारी मंच विषय तो डिस्कस करता असता सीता लोटो आणि लक्ष्मणा लोटो आणि हंग विथ इन अ शॉर्ट मूवमेंट आरी हंग म्हणतारे येऊन गेलो कैकेल मनांतू विष भरता ताकाच आमका स्क्रिप्चर्स कसं सांगता आम्ही विंगडजनल ऐकूच्या नज आणि कसं प्रजल्प करूनचे आणि ऐकूच्या नजे विंगडजनल पुरा तशी मन घेवच्या नजे ऐकूच्या नजे प्रजल्प करूनचे म्हणताच नव्हे ग्राम्य कथा करूनचे म्हणून हंग सांगताची सो हंग कैकेयी तिगल पुत्ताके चेड रामाल वैर तिक मोग असता चलारी शॉर्ट मूमेंट आरी आम्ही ऐकून आम्ही असोसिएशन समेत कितले इम्पॉर्टंट म्हणून हंगा आमका कळटा सो आम्ही बॅड असोसिएशन असलारी आमका ते गुड इन आउट गुड आउट म्हणताच आम्ही म्हळ्यार चांग भितर गेल्यारी चांग भायर येता आम्ही सो बॅड भितर गेल्यार भायरी बॅड येता सो हंगा कैकेले मना भितरी विष भरला म्हणतारे सो ती तैतनक ती पुराजनक लायकोंग चढू आमगेल चढू म्हणून पळयत आशिल्ली आणि रामाल वेरी चढ मोग आशिल तिका जाल्यार एक विषय आयल कुळ्ळा सो असोसिएशन मॅटर्स म्हणटाच नव्हे सो हंगा
ಈಗೆಲ್ಲ मन बदलावण जाता सो हंग ती रामाक ट्राय करूनचे आपल्याला पुत्ता भरता कोरका म्हणून आम्ही ऐकायला आमक गोतसता बट त्या मोमेंटारी रामाक सांगिल ते दशरथान तू राय जाय ना भरता करताची म्हणताना ओके टू सम एक्सटेंट एक्सेप्टेड म्हणून बट नेक्स्ट स्टेप कसं जाता तू वनवास वचुका म्हणजे सो तो अन्नाल आज्ञे प्रकार चोल्यनु होता सो हंगा सो कसा नसता हांव म्हणलें तावळी तो डिस्कस करता आसता कशी राय जावन आसता म्हणून इमिडिएटली म्हाका राय मेळना ती फुडले ते मनांत कसं जाता the envy towards the brother वो मेगेल जागे तक करता सची म्हणचे नॉर्मली आम्ही पळयलारी ते envy ಅಥವಾ असूये येवचेक शूर जाता बट हांगा रामा कसं दाखयता नॉट अटॅच्ड म्हळ्यार ते अटॅचमेंटा ना ताका ते राय जावचेक तो किंगडम वेर हे ते अटॅचमेंटा ना आणि अन्नाल सांगिल्ले उतराक हा फॉलो करता अन्नान कैकेक वचन दिला हांव अशें करयता म्हणून सो ते वचना प्रकार तो फॉलो करता सो अशी आमकां भागवतमांतल्यान कसन कळटा आमी कशी आमगेले लाईफ लीड करता आमी खंय असल चुकी करू नजे आमी कशी जेलसी करू नजे मत्सर करू नजे म्हणून आमकां कळटा सो भागवतमांतू 9th कैंटोन समेत रामायण विषय येता समराइज जावन रामाल विषय येता सो थंय एक श्लोकांतू कसं सांगला म्हळ्यार पुरुषो रामचरितं श्रवणैरुपधारयान् अनुश्रमस्य परो राजन् कर्मबन्धैर्विमुच्यते म्हळ्यार हांग कसं सांगला कोण रामचंद्राले देव रामचंद्राले कथा ऐकता तागेल कहाणी ऐकता तन्नी हे असूये मत्सरातुलन भायर येबेत आणि आम्ही वैकुंठ लोकाक वचक साध्य जाता सो ह्या वर्सांत आम्ही कसन एसेन्स फाइंड आउट करूं म्हळ्यार आम्ही केन्नाय देवाले श्रवणम कीर्तनम सो आम्ही देवाले श्रवणेर उपाधारेन म्हळ्यार देवाल कथा अमृता ऐकुता सुखम आम्ही केदाना देवाले क्वालिटीज ऐकता आसताची फुल रामायणांतू पुरा जनाले क्वालिटीज ताने एक्झिबिट केलेले आम्ही जस्ट कॉन्शियसली ते रामायण ऐकून गेल्यारी जस्ट ऐकता ते क्वालिटीज आम्ही आमगेल्यांतू डेव्हलप करून घेऊन वचेक साध्य जाता सो अशी जी भागवतम भगवद्गीता अशी देवाल वेरी फास्ट टाइम्स ऐकून आम्ही प्युरिफाय करून घेवत आमगेल हृदयांतू ते इजिली आम्ही ह्या मत्सरा काणू भायर घालचेक साध्य म्हणून ह्या श्लोकांत आमकां कळटा सो आणि भक्त जावन आशिल्लो केन्नाय तो विंगड जनाल वेरी ह्या मात्सर्य करना कसं लेक आता आमी प्रल्हाद महाराजाल एग्जाम्पल घेता प्रल्हाद महाराजा कसं होत असता तागे ल्हानूची कारण जाता त्या मात्सर्य करचेक तागेल वेरी ताका कसं पुरा कष्ट दिल्यार समेत तो लास्टली समेत कसं प्रे करता असं मगेला अन्नान चुकी केला तर क्षमापण कोण ताका बेस्ट हे दियाची म्हणून तो नरसिंहदेवा लगी प्रार्थना करतो सो हंगा कसं लेक तांणी तशी करताची तांकां कसं होत असता लॉर्ड इज दी कंट्रोलर म्हणून सो केदान तांकां ते देव कंट्रोलर म्हणून कळटा आनी देवाल इच्छे प्रकार पुरा चलचे असताना कोणी मगेल वेरी मत्सरा जावन असल्यारी आता कोणी एनीबडी इज हॅविंग एनिमिटी टुवर्ड्स मी असल्यार समेत तांक ते फेथ आणि कसन स्ट्रॉंग फेथ कसन असता देव म्हाका रक्षण करता म्हणून कोणी कसने म्हाका करू पळयल्यार समेत तो
ताके अन्नाल टुवर्ड्स जो तो कोण तक येऊन येनो तोंदर दिता सचकी आणि कोणाले वेळ समेत तो ते मात्सर डेव्हलप कोण घेणी कसले तानी मग केल्यार समेत तानी मूड ಅಂತ सची तानी इल्यूजन ಅಂತ सची सो तंक ते नॉलेज ना तका तानी मग येऊन तश करता सची म्हणून तो कंपॅशनेट समेत दाखयत थे प्लस तका कसने देव अपने रक्षण करता म्हणजे एक फुल कॉन्फिडेंट आणि नंबीक असत तका तश जावन तानी विंगडेल वेरी हे असूये कोरचकनी वचनाची सो अनेक कसन म्हणटच म्हळरी हांगा आम्ही ह्या मेटेरियल वर्डांत आम्ही कसं पळयताची पुरा जनाना कसने मेटीरियली तानी स्ट्रॉंग जावचक पळयता आसतची तो मेटीरियली गेन ह्या धर्म अथवा तानी कसन धर्म करता आसतची रिलीजियस ऍक्टिव्हिटीज करता आसतची ते अर्थ खातीर म्हळ्यार मनी खातीर सो ते मनी तुलन ते अंडरगो इंटू काम सेन्स ग्रेटिफिकेशन जाता ते एन्जॉयमेंटान तांगे डिझायर्स फुलफिल जायन येतील कुडले फ्रस्ट्रेशन सुरू जाता देन दे रियलाइज्ड इंटू मोक्षाक वचया इम्पर्सनली मिक्सिंग विथ दी लॉर्ड म्हणून चलरी सो तकाच हांगा आमगेले धर्म कसने सुप्रीम ड्यूटी ऑफ एव्हरी लिव्हिंग एंटिटी कसन जाता टू टेक शेल्टर ऑफ दी लॉर्ड आणि हांगा भक्ती कोरका म्हणून सो आम्ही केदान भक्ती करताची केदान आम्ही डिवोशनल प्रॅक्टिसेस करताची एस्पेशली आम्ही श्रवणम कीर्तनन करताची सो आमगेले ऑटोमॅटिकली आम्ही केदान भक्ती शूर करताच की ऑटोमॅटिकली ऑल द गुड क्वालिटीज येवचक शूर जाता आमगेलंत आम्ही त्या इंडिव्हिज्युअली ते डेव्हलप करका म्हणून ऑटोमॅटिकली आम्ही केदान अशी रामायण काणी ऐकतच की सो आमका रामाले चरित्रे विषय आम्ही ऐकताना ते आमका इन्स्पायर करता रामान अशी केला सो हाव आय हॅव टू फॉलो इन द फूट स्टेप्स ऑफ रामचंद्र म्हणून सो अशी आमकां ते इन्स्पायर करून आमकां ते केदान त्या मनाना जाता आमी तशी आमी फॉलो करचेक शूर करताची सो ऑटोमॅटिकली ते क्वालिटीज आमगेल्यान तू ते डेव्हलप जावचेक कारण जाता सो अशी आमी केन्नाय कॉन्स्टंटली भक्ती करता आसतली कॉन्स्टंटली आमी श्रवणम कीर्तनम करता आसतली ये 6 अनर्थस अरिषड्वर्गಗಳು म्हणटा आमी तंत तुलन भायर येवचेक सुलावेर भायर येवेत आणि आम्ही वैकुंठ लोक वचक साथी जाता सो इतलं सांगून हांव आमकां करता आणि कसं क्वेश्चन असल्यारी तुम्ही हिंगू येतं